बस आणि टॅक्सीवाले हाय सिक्युरिटी नंबर प्लेटी नाका म्हणतात. या नंबर प्लेटींचो बसी आणि टॅक्सींच्या सुरक्षेच्या नदरेन नेमको उपेग कसो हे सरकारान प्रात्यक्षिकांनी दाखवून दिवचे. आता मेरेन संघटनांनी येरादारी खातें ते मुख्यमंत्र्या मेरेन पत्रव्यवहार केलो, मात ह्यो नंबर प्लेटी म्हळ्यार नेमके कितें हे अजून मेरेन सरकारी पावंड्यावेल्यान दाखवून दिवपाचे यत्न जावंक ना म्हूण बसवाले आनी टॅक्सीवाल्याच्या संघटनांनी तिडक उक्तायल्या. जुलय सावन ह्यो नंबर प्लेटी गोंयांत सक्तीच्यो जातल्यो. आमी ते नाका म्हणटा कारण कितें आमच्या मनान खूब दुबाव आहा. फाल्यां ते लायल्या उपरांत पुलीस कंप्लेंट केली आमकां 7-8 दीस गाडी बंद दवरची पडटा. मागीर अश्यो गोश्टी आहा म्हणजे खंयचे आतां अचानक 1250 वयली म्हणटा ते 450 दिता पूण क्वॉलिटी ताका कितें आसतली तेजें डेमॉन्स्ट्रेशन जावंक जाय. पूण ह्यो सगळे पळय मनान जे पळय दुबाव आहा कोणी रातच्यो जर चोरून येयल्यो कितें येयल्यो ताका बाबा आमकां कितें नंबर प्लेटीची सेक्युरिटी नाका आमकां कितें गाडी जाय आमची. अरे तुजी गाडयेची नंबर प्लेट तर ते 2 रिबीट तोडून नंबर प्लेट थंय उडयली आनी गाडी घेवन तर कोण तो गेलो कशी गाडी डिटेक्ट जातली. आमी पळय म्हणटा पळय न्हू की डावट्स जो पळय जर ते आमी तर रेस करता पळय ते सगळे जर सरकार सिरियसली घेत जाल्यार नंबर प्लेटी लावपाचो प्रश्नच येना अशें म्हणटा हांव. नंबर प्लेटी लावपाचो प्रश्नच येना कित्याक सरकारा कडेन सॅटिस्फाय समाधानकारक उतरां धाडची ना आमी जे पळय डावट क्लियर हे काडटा पळय तेचेर. कित्याक रेंट बायकाची नंबर प्लेट सुद्दां तेंचे कडेन तयार जायनासली हेच्या पयलीं. गव्हर्मेंट म्हणटा ही जे हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेट गव्हर्मेंट सांगता सेक्युरिटी ही आमकां गाडयांक आमची कितें सेक्युरिटी आहा पळय ती सरकारान दाखोवन दिवची. आमकां जे नॉलेज आहा ते प्रमाणे कितें आहा की सरकारान आमकां सांगलेलें कितें ताका चीप आसतलें ताका सेक्युरिटी आसतली गाडी ट्रॅप करतले चोरयेक गेल्यार तुमची गाडी मेळटली. पण हें तर सगळें तर सरकार आमकां सांगता हें आतां आमी आयकल्याचें वयसून म्हणजे मेळान ट्रान्सपोर्ट सेक्रेटरीकांनी हें तर सगळें आसा नाल्यार आमकां चीफ मिनिस्टरान जावं आनी कोणी आफोवन व्हरचें आनी सांगचें बाबा ही नंबर प्लेट हे प्रमाणे आहा ती ओपोज कित्याक करता आमी ओपोज कित्याक करता की सेक्युरिटी कितें आहा ती आमकां दाखोवची. पासपोर्ट अर्ज ऑनलायन केल्ल्यान पासपोर्ट करपाचें काम आनीक कठीण जालां अशी आतां लोकांच्यो कागाळी येवंक लागल्यात. सगळे डॉक्युमेंट आसून सुद्दां पासपोर्ट अधिकारी लोकांक बारीक सारीक कुसां काडून सतायतात अशें लोक म्हणटात. पळयात सुशांत पळाचो रिपोर्ट. My offer letter says that I have to join on 20th of June. You have to join on 20th of June. Yeah. So you are basically fighting for time. Yeah. So Okay. that's why I wanted to do in Tatkal. So applied for this. Then I went today. Yeah. All with my birth certificate, Yes. ration certificate, everything. Okay. So then they are saying that you have to get in 1 year proof of your address. 1 year proof. Yeah. But Okay. I was You are basically born over here in Goa. Yeah, I am a Goan. You are a Goan, Yeah. born in Goa. Yeah. Am I right? Yeah. So and my what? parents are also Goan. Okay. So they are saying that they want it seems 1 year address proof and which I am not having. I've been having 2 passports, the old one's a new one. But all of a sudden he's saying my name is not showing in the system. What am I supposed to do if my name is not showing in the system? To go to another process which will take me 21 working days for the police clearance something. Okay. And then it will be forwarded over here. Okay. But I have just 15 days to go back to US. Yeah. म्हाका केन्नाच पासपोर्ट करपाक प्रॉब्लेम जावं ना. ज्या पासून टाटान हे घेतलेले आसा ऑनलायन जालेले आसा म्हाजो एकही अजून सिंगल पासपोर्ट जावं ना. क्लायंट म्हाकाच ब्रेव करता म्हाकाच उलयता. पण हांगा लॅमिनेशन करून जे आमी डॉक्युमेंट्स ऑरिजिनल हाडटा ते लोक एक्सेप्ट करिना. जी एफिडेविट ती आमकां दिता करपाक ते मागीर आमी घेवन गेले तेय एक्सेप्ट करिना. म्हाका डेली कितें ना कितें हे लोक प्रॉब्लेम करता. म्हाजें नांव पासपोर्टचें करेक्शन करपाक जाय आसलें. हांव येयलेलें करेक्शन आयज म्हाजो अपॉयंटमेंट आसलें म्हाका तेणी पत्तें धाडलां. ते सांगता मामीची पासपोर्ट जाय म्हणून आनी म्हाजी मामीची पासपोर्ट केलेली ना. मागीर डॅडीची पासपोर्ट हांवें सगळे हाडले डॉक्युमेंट सगळे बर्थ सर्टिफिकेट मामीची डॅडी सगळें घेवन येयलां. पूण तेणी म्हाका सांगलें ना मामीची पासपोर्ट केल्या बगत जावचें ना. Today we came basically to the passport office to make my wife's passport, and one of our other trustees, Mr. Rocky, wanted to make his wife's passport, and we realized that the entire system of applying for a passport has been changed overnight. Okay. Now we came over here. We are supposed to go online. Okay, and make an appointment with the passport officer, for which is only 2 minutes has been given. They have put these forms in every post office, charging the public 20 rupees. We bring these forms, we fill these forms, we bring it to the department, we bring it to the officials, and the officials tell you that this is no more recognized. You have to do your application online. So then why are these still available in the post office? फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसायान बिरेस्तारा आपलो वाडदीस मोठ्या उमेदीन मनयलो.
ते निमतान वन महोत्सव, रक्तदान शिबीर, प्लास्टिक मुक्त फातोड्डें आनी हेल्पलायनीचें उक्तावण जालें. ही हेल्पलायन 24 वरां चालू आसतली आनी फातोड्डें मतदारसंघांतल्या लोकांक तिचे वरवीं जाय तो आदार मेळटलो. सुवाळ्याक सेलिना जेटली, आदलो मंत्री निळकंठ हळर्णकार आनी मडगांवचे ज्येश्ठ नागरीक केंद्राचो अध्यक्ष तुळशीदास मळकर्णेकार आशिल्लो. केन्नाय प्रॉब्लेम जालो जाल्यार तुका रगत ते तरेचें मेळना, म्हणून आमी एक ब्लड डोनर्स डिरेक्टरी आमची बी फॉर फातोर्डेची आमी करूंक फुडें सरल्यात. फातोर्डेच्या लोकांचे फायद्या खातीर ही डिरेक्टरी करपाचो पयलो स्टेप म्हणून आमी आज ब्लड डोनेशन कॅम्प केला. आज वर्ल्ड ब्लड डोनर्स डे बी आशिल्लो. सो ह्या दिसा आमी रगत खूब जाणांनी आमी ऑलमोस्ट 100 जाणांनी रगत दिल्लें आसा आनी फुडें एक ब्लड डोनर डिरेक्टरी तयार केल्ली आसा. ही ब्लड डोनर डिरेक्टरी जेन्ना जातली तेन्ना फातोर्डेच्या लोकांक, खंयच्याच फातोर्डेच्या मनशाक ह्या 5 वर्सांनी रक्ता खातीर त्रास जावचो ना हें पळोवपा खातीर आमी हे फुडें तजवीज केल्ली आसा. फातोर्डा मतदारसंघान आतां केन्नाय कोणाकूय जर त्रास जालो जाल्यार एक हेल्पलायन आसची, एक फोन नंबर जो खंयच्याय जनतेक इजिली याद उरूंक शकता आनी फोन मारूंक मेळटा, अशी हेल्पलायन करतले म्हणून आमी आमचे मॅनिफेस्टोनूय सांगला आनी सदांच आमचे इलेक्शन कॅम्पेनीन सांगतले. आतां इलेक्शन आमी जिखिल्लें आसा आनी ही हेल्पलायन करपाचो टायम आयिल्लो आसा. सो आमी एक हेल्पलायन अशी आज बॉलिवूड स्टार सेलिना जेटलीच्या हातान रिलीज करतात. ही हेल्पलायन फातोर्डेच्या जनतेच्या फायद्या खातीर आसतली. कोणूय त्रासान पडलो, केन्नाय लायट गेली, उदक ना जालें, कसलोय त्रास जालो जाल्यार हे हेल्पलायनीचे 24 आवर हेल्पलायन 365 days a year ही हेल्पलायन आसतली. ही हेल्पलायनीचो नंबर आसतलो 8888 41111. आता घेऊया आणखी एक व्यावसायिक विसव.